नाव मोहम्मद अहमद कलंगूट रावता उमथाड्यान. सो आमी हे रॅली फ्रॉम 2018 ऑर्गनायज करता. 2016 सॉरी. सो आमी आमचे कलंगूट हांगासर आमचे 3 कमिटीज आसा, 3 ट्रस्ट आसा हांगासर. सो हांगासर बरयल्ले आसा एक गौसुल वरा ट्रस्ट आसा, एक उम्मीद ट्रस्ट आसा फ्रॉम कांदोलीम एंड वन फ्रॉम एल सुन्नत फ्रॉम उमथावडा कलंगूट. सो आमी हे तिनूय ट्रस्ट मेळून एक रॅली काडटा एवरी इयर ड्युरींग दीस डे, दॅट इज द birthday of our Prophet Muhammad. So who was born on this day. So we celebrate it as World Peace and Humanity Day all over the world. It is celebrated as World Peace and Humanity Day. So this also is celebrated in Kalangut. Every year we take out a rally. So that is what we want to convey to all the people of Kalangut and in Goa, that Islam is all about peace. So we are here only about peace, and that is why we are removing this peaceful rally. आजच्या दिसा आमचे जश्न मिलादुन नबी जे आमी एवरी इयर आमचे प्रॉफेट सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लमाचो बर्थडे म्हणून आमी सेलिब्रेट करता सगळ्या गोंयभर तशेंच सगळ्या देशभर. आमी सगळ्या आयच्या ह्या ईदाक सगळ्या आमच्या कलंगूट मुस्लिम फेडरेशनचे तर्फे सगळ्यांक आमी हार्दिक शुभेच्छा दिवंक शकता सगळ्या गोंयभर. तशेंच हांव आमच्या हिंगाचे सगळे आमचे कलेक्टर तशेंच डिस्ट्रिक्ट मॅजिस्ट्रेट जितली आमकां गव्हर्मेंट ऑफिसीस आसात तांकां हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा काय तेंच्यांनी आमकां आयज हे जुलूस काडपाक परमिशन दिलें. तशेंच हांव देव बरें करूंक म्हणूंक शकता आमचे हांगाचे लाडके आमदार सर मायकल लोबो, तशेंच पंचायत कलंगूट पंचायत जोझफ सिक्वेरा सरपंच आनी ताजे वांगडी, आनी तशेंच आमचे कलंगूट पुलीस स्टेशनाचे PI बाब परेश नाईक, आनी तशेंच आमचे ट्रॅफिक PI सचिन नार्वेकर साहेब. सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूंक म्हणटा की आयज ही आमची रॅली एक बरे भशेन सद्याक स्टार्ट जालेली आसा, तशीच हिंगात आमी ती एंड करतले म्हणून तुमकां सगळ्यांक हांव कलंगूट मुस्लिम फेडरेशना तर्फे एकदां सगळ्यांक चडांत चड देव बरें करूंक म्हणूंक शकता. थँक्यू.